भोव मोगाळा बाप्पा, तुझे उतर आमकां सांगता मरोन गेल्यांती पोंडान देवल्यांती सरस्पराची स्तुती करूंक सकाळांत, पूण आमी तुजी स्तुती करता आतां आनी ससनाच्या ससनाक। भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें आमकां जिवंत दवरलाय, तुवें आमकां कुडींत जीव दवरलाय आनी आज वो दीस तुवें आमकां फावो केलाय, ह्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता। भोव मोगाळा बाप्पा, आमकांच आमी तुका समर्पिता। ह्या दिसा आमी तुजे सरशी आमी आयल्या, तुका वळखूंक तुका जाणा जावंक आमी आयल्या। भोव मोगाळा बाप्पा, आमकां तुजी वळख दी, आमकां तुजी जाणवाय दी, आमकां धैर्य दी, आमकां बळ दी। भोव मोगाळा बाप्पा, आमचे काळीस तूं उगड, तुजे उतर आमकां सांगता तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सांगलां, हांव तुमचे लागीं उलयलां, त्या उतरा वरवीं तुमी येदोलस बेंडून नितळ केल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात। तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सांगलां, सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर, तुजें उतरस सत। भोव मोगाळा बाप्पा, ते सताचें उतर आयकूंक आमकांच आमी तुज्या हातांत समर्पिता। त्या उतरा वरवीं आमचें मन, आमचें काळीज तूं नितळ कर, निर्मळ कर। तुजें उतर आमकां सांगता, नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो। भोव मोगाळा बाप्पा, आमकां तूं नितळ कर, आमकां तूं पवित्र कर, तुज्या उतरा वरवीं आमकां तूं बेंडून नितळ कर। तुजें उतर जावन आसा जिवे आनी क्रियात्मक, पाजलेले दोन दारींचे ताळवारी प्रास, सड कातरूंक सकता तसलें प्राण, आत्मो, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पर्यान विदूंक ताका सकत आसा। भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सांगलां, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याय उपकारना, हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मेक जीव दिवची। त्या उतरा वरवीं आमकां तूं नितळ कर, त्या पवित्रतेची मजत आमकां लाभय म्हूण मागता। तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन हर एक घडी तूं आमकां वायटांतले विघ्नांतले राख आनी सांबाळ। हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन, आमेन, आमेन। आपल्या खाशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आम समेस्तां पसोत सोडून दिल्लो देव, आपल्या ह्या पुताच्या देण्या सवें हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावात। आपल्या खाशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आम समेस्तां बसत सोडून दिल्लो देव, आपल्या ह्या पुताच्या देण्या सवें हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावात। त्यास जिवंत जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाचें नांव। जेजू आमकां उपयोग करता गी या आमी जेजूक उपयोग करता? न्ही, जेजू आमकां आमच्या सांगात रावून आमचे मरेपाद कामां करनासा गी या जेजूक आमी आमच्या कामा खातीर उपयोग करनासा? न्ही, आमी इल्ले चिंतूंक आसा, म्हणजे जायते फावटी आमी येता हांगासर, म्हणजे आमी जेजूक उपयोग करता, जेजू आमकां उपयोग करता गी म्हणलें सवाल। देखून पळया, देवाचें उतर आज आमकां सांगता, म्हणजे ताचे पयलें एक ल्हानशी एक काणी हांव तुमकां सांगता। एका हल्लेंत एक रूख आशिल्लो, व्हडलो मोठो रूख, आनी तो रूख इतलो मोठो की थंयसर एक ल्हानशें घर आशिल्लें आनी त्या घरा एकलो ल्हानसो भुरगो आशिल्लो। आनी तो केदारय त्या रुखा लागीं येवन खेळटलो, रुखाच्या मुळान खेळटलो आनी रूख ताचे लागीं उलयतलो, कसो आसा हे? भुरगो म्हणटलो बरो आसा, लुकाक धरतलो, सडटलो, देंवतलो, खेळटलो, नाचतलो। आनी वर्ते एका रितीन रूख त्या ल्हानशा भुरग्या समोर करतलो, तो व्हडलो रूख ल्हानशा भुरग्या समोर करतलो। अशें हर एका दिसा तो खेळटलो। भुरगो इल्लो व्हड जालो, फर्स्ट स्टँडर्ड, 1ನೇ क्लास, 2ನೇ, 3ನೇ, 4ನೇ अशें, म्हणजे हर एका सांजेर म्हणल्या बरी तो येतलो। आनी तो 7थाक पावलो, त्या जाल्यार तो शिकपान दिल्लो बिजी जालो, म्हळ्यार इस्कालांत चड वेळ तो शिकतलो, देखून ताका वेळ मेळनातलो, म्हणजे हप्त्याक एक पट येतलो आनी रूख ताका वर्त्या मोगान म्हणल्या बरी त्या रुखार आसली फळां ताका दितलो। घे पुता, खा पुता म्हणून तो रूख त्या भुरग्याक फळां दितलो।
आनी तो भुरगो संतोशान म्हणल्या बरी खातलो आनी घरा येतलो खेळतलो अशें आसलो. रूख तसो व्हरतो मोग करतलो. आनी तो 10th पावलो तेदर आनीक इल्लो बिजी जालो. आनीक इल्लो ताच्या रट्यावळींत शिकपांत तो बिजी जालो, मग्न जालो. आनी ताका खंयी वर्साक एक फावटी ताका वेळ मेळ्ळो. आनी जाल्यारय रूख तसो मोग करतलो. रूख ताका मोगान म्हणल्या बरी ताका फळां दितलो. ताचे लागीं उलयतलो, कसो आसा, हांव बरो आसा अशें उलयतलो. तशें जालें 10th जालें आनीक शिकपाक गेलो. मागीर वयर वचून कामार, व्हडल्या कामार भरती जालो. व्हडलें काम ताका लाभलें. तेदला ताका वेळ ना जालो. त्या रुखा लागीं येवन खेळोंक, थंयसर बसोंक ताका वेळच ना जालो. आनी तो ताच्या कामांतच मग्न जावंक लागलो. जाल्यार एक पट कितें जालें की म्हळ्यार ताचें काम सगळें लॉस जालें. काम सगळें गेलें. आतां तरणाटो जाला, व्हड जाला, बुदवंत जाला, शिकप आसा, काम आसा, पूण ताचें काम अचानक गेलें. काम गेल्या उपरांत ताका म्हणजे निरासपण येयलें. म्हजें काम गेलें, हांव इतलो शिकलां पूण निरास जावन निमाणें ताका उडास येता. हांव रुखा लागीं खेळटलो, ल्हान भुरगो आसतना रुखाच्या मुळांत येतलो, तो रूख म्हाका फळां दितलो. परत्यान त्या रुखाच्या मुळाक तो वेता. आनी रुखाच्या मुळाक गेल्ल्या वेळार रूख ताका वर्त्या रितीन, वर्त्या मोगान ताका घेता आनी सांगता, कितें जालें पुता, बारीक कंतीन आसाय तूं, बेजारायण आसाय, कितें जालें तुका. म्हणटा आसतना तो रूख ताका रुखा लागीं तो सांगता, म्हजें काम गेलें, म्हजें बिझनेस लॉस जालें, म्हाका आतां वाट ना. म्हणटा आसतना तो रूख म्हणटा, म्हजे लागीं जायतीं फळां आसात, ही पुरा व्हर आनी वीक, तुका दुडू मेळटलो. तो कितें करता, रुखार आसलीं फळां पुरा काडटा आनी पोत्यान घालता, गोणी गोणी घालून व्हरता आनी विकता. आनी जायतो दुडू ताका मेळटा. आनी दुडू लाभल्या उपरांत तो वेता. तो वेता. ताच्या मागीर त्या रुखाक तो पाटी घेवन पळयना. रुखाचो ताका उगडासच ना. परत्यान ताच्या बिझनेसान तो बिजी जाता. म्हणजे थोडीं वर्सां पाशार जातात. जायतीं वर्सां पाशार जाल्या उपरांत परत्यान ताच्या जिणेंत कश्ट येतात, निरासपण येता. परत्यान तो त्या रुखा लागीं धांवून येता. उडास जाता ताका. रुखा लागीं येताना रूख विचारता, कित्याक कंतीन आसाय, कित्याक बेजारेन आसाय. म्हणटा आसतना तो म्हणटा, म्हाका जियोंकच नाका, जिवीतच म्हाका कश्ट जाला. म्हणटा आसतना रूख म्हणटा, तूं कांय भियेनाका, म्हाका खातर, म्हाका खातर. आनी ह्या रुखार आसले पांटे पुरो वीक, तुका जायतो दुडू मेळटलो आनी तुजें जिवीत सुफोळ जातलें म्हणून सांगता. आनी तो रूख तो कातरता, जण करून कातरता आनी जायते पयशे मेळटात. तो ताच्या वाटेन सलतस रावता. जाल्यार रूख ताका तसो मोग करचो सोडिना. म्हणजे रुखा मरिपात न्ही. तो रूख कितें दिता, ताका कातरल्यार, ताका सांडून गेल्यार परत्यान तो मोग करता. म्हणजे तो रूख म्हळ्यार जेजू जावन आसा, जेजू क्रिस्त जावन आसा. आमी ताचे सरशी कितले जर पोटी आयल्यार तो आमकां तसो मोग दिता, तसो सांगात दिता, तसो आदार दिता. खाली हातांनी तो आमकां पाटी धाडिना, केन्नाय धाडिना. देखून पळया, त्या जेजू सरशी आमी येता आसतना तो आमकां खाली हातांनी पाटी धाडिना. आमी जावं पुरो, आमी कितले फावटी ताका आविदेय जावं पुरो, कितले फावटी आमी ताचे विरोध वचोंक पुरो, पूण खाकूळ घर म्हणून येता आसतना पळया, जेजू आमचो मोग करता. देखून आज देवाचे उतार आमी आयकोया. म्हणजे जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयलो न्ही, जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयला. पळया, देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. तिमोथीचें पयलें पत्र, अवस्वर 1:15. 1 तिमोथी chapter 1 verse 15. दुबाव नासता, सर्वांनी मानून घेवचें सत हें. पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवूच. दुबाव नासतना सर्वांनी मानून घेवचें सत हें. पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो व्हडलो पातकी हांवूच म्हणून हांगासर पळया. दुबाव ताका ना. जेजू क्रिस्त कित्याक आयलो, पातक्यांक सोडवण दिवंक संवसाराक आयलो न्ही. जेजू संवसाराक आयिल्ली जायतीं कारणां आसात, जायतीं कारणां आसात. मुख्य जावन आसा पाताक.
पत्क्यांक सोडवून दिवंक जेजू क्रिस्त संवसाराक आयलो. जेजू जल्मालो म्हण सांगना, जेजू संवसाराक आयलो म्हणून देवाचो तार सांगता. तो जल्मालो म्हण सांगना, तो आयलो, मनीस जावन आयलो, पत्क्यांक सोडवून दिवंक तो आयलो. आनी पत्क्यां भितरलो पयलो पत्की हांवूच. आमी केदालाय नेंगी देवा मुखार येताना जायते पट आमी चिंताव, म्हळ्यार थोडे पटी नेंगी आमी बरीं मनशां म्हण चिंताव, आमी भाग्यवंत म्हण चिंताव, आमी सगळें बरें केलां म्हण चिंताव. पूण पळया सांत पावल हांगासर सांगता, पत्क्यां भितरलो व्हडलो पत्की हांवूच जावन आसलो. देखून त्या जाल्यार मात्र आमची पत्कां बोगसातात. देखून पळया देवाचो तर आमकां सांगता, पत्कां बोगसूंच्या खातीर तो आयलो, पत्कांचे बोगसाणें. देखून पत्कां आमकां कितें करतात न्ही, आमकां पिडेस्त करतात, पत्कां आमकां जिवंक सोडिनात. देखून पळया जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 4:14 आनी 15. 1 John chapter 4:14-15. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावी ह्याच विशयान. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. बापान आपल्या पुताक संवसाराक धाडिल्लो नेंगी. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडिल्लो तुमी आयकलां. देखून सोडवणदार जावन ताका धाडला बापान. देखून पळया सोडवण करच्या खातीर, पत्कांची सोडवण करच्या खातीर आनी आमी परगट करता यस विशयांत आमी परगट करता. दुसरें कितेंच न्ही हांगासर, दुसरें कितेंय परगट करन कांय लाभना, कांय मेळना, सगळें झिरो. पूण जेजूक परगट केल्यार पळया तेदला मात्र आमी जियेता. देखून पळया जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता आनी तोय देवा थंय जियेता. देखून जेजूक परगट करतलो जेजू थंय जियेता. देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता. देखून वळखा जाय न्ही जेजू देवाचो पूत म्हणून तोच एकलोच म्हणून वळखत आसतना तांचे सांगाता, म्हणजे वळखतेल्या आमचे सांगाता जेजू जियेता. देखून तोय देवा सांगाता जियेता. नेंगी देवा सांगाता जिये जाल्यार आमी मरा जे म्हणना. देवा सांगाता जिये जाल्यार आमी जेजूक वळखल्यार जालें. जेजूक वळखता जाल्यार आमी देवा सांगाता जियेता. देखून पळया त्या जाल्यार मात्र तो आमच्या सांगाता जियेता. देखूनच पळया त्या खातीर जेजू संवसाराक आयलो, देवाचें जिवीत आमकां दिवच्या खातीर, देवा सांगाता आमकां एक करच्या खातीर. देखून पळया आमी थोडे पटी नेंगी म्हणजे पत्कां विशयांत नेंगी ते एक व्हडले सवाल. देखूनच पळया जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 2:1 आनी 2. 1 John chapter 2:1-2. म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो, ल्हान भुरगीं पाता करतात गी नेंगी. ल्हान भुरगीं पाता करिनात, नेणटी भुरगीं पाता करिनात, तांकां बरें कितें वायट कितें म्हण कळीत ना, तांचें मन बरें आसा. पूण ल्हान भुरग्यांनो म्हळ्यार जेजूक वळखल्ल्यानो, जेजूक सत मानतेल्या ल्हान भुरग्यांनो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां बरयतां. पूण कोणी पातकान पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. कोणी पत्कांत पडलो जाल्यार, कोणी पत्कांत पडून कश्टाता जाल्यार नेंगी बापा लागीं आमच्या खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा. तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त. तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त, सत्यवंत जेजू क्रिस्त जावन आसा. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती बली. आमची सगळीं पातकां, आदली पातकां, आतां गेल्ली नेणारपणां गेल्ली पातकां, सर पातकां आनी मुखार लोकांनी करची सर पातकां, ताका वळखतेल्यांक, ताका सत मानतेल्यांची पातकां पुसून काडटा ती बली. देखून पळया पातकां पुसून काडटा ती बली जावन आसा जेजू क्रिस्त. देवाची शेली संवसाराचें पाताक धुवन काडटा ती. देखून आमी पातकांत पडल्यार नेंगी आमच्या खातीर एकलो विनंती करचो मध्यस्थ आसा.
आमकां जिविताक वर्स एकलो मध्यस्थ आसा. पाताक आदर नजो म्हणून सत्राय सांगता, पूण पातकांत पडलेल्यांक बचाव करचो मध्यस्थ आसा आनी तोच जावन आसा जेजू क्रिस्त. देखून पळया, त्या खातीर तो आयिल्लो, त्या खातीर तो आसा, तो जावन आसा तसो एक मुख्य उद्देश पातकांचे भोगसाणें. देखून पळया, सांडून गेल्ल्यांक तो सोदूंक आयिल्लो. आमी सांडून गेल्ल्यांक आमकां सोदून तो आयिल्लो. जाक्केव सांडून गेल्लो, ताका सोदून जेजू आयिल्लो. वाट चुकोवन गेल्लो तो, सुंकागार जावन आशिल्लो. पळया नेंगी आतां एक पळया, जेजू केदालाय खंयसर आसतलो? व्हडल्या रावल्यारांत आसतलो, हेरोद रायाच्या रावल्यारांत बसोवन म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीणो म्हणटलो की किरिटा बरें घालून. तो खंयसर आसतलो? नेंगी फातक्या सांगात आसतलो, सुंकागारा सांगात आसतलो. आनी ताका फातक्यांचो मोग आसलो. कित्याक म्हळ्यार ते केदालाय नेंगी ताका आयकतले, ताका म्हणजे वर्त्या रितीन आयकतले ते. देखून तांकां तो पळया तांच्या सांगाता तो आसतलो, तांकां तो विंचतलो, तांकां तो धैर्य दितलो. जाक्केव सयत नेंगे आशा येता जेजूक पळोवंक. नेंगे ताका हांवें पळय जाय, एकच आशा ताची. नेंगे हांगासर आमच्या काळजांत ही आशा आसा जाल्यार हांवें जेजूक वळखा जाय म्हणजे आशा आसा जाल्यार आमी बचाव जाता. देखून पळया, सांडून गेल्ल्यांक तो सोदूंक आयला, सोदून आयला. आमी जायते बडी नेंगे हांगासर जावं पुरो आमकां जायत्या कारणाक लागून आमी येता, पूण जेजू आमकां सोदून आयला, सांडून गेल्ल्यांक सोदून आयला, शिंपडून गेल्ल्यांक एकठांय करूंक आयला आनी पातकां आमची भोगसूंक आयला. लुकास वांजेल अवस्वर 19 आनी वोळ 10. लूक चॅप्टर 19 वर्स 10. निजाय की मनशा पूत सांडून गेल्ले सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला. मनशा पूत कित्याक आयला? नेंगे मनशा पूत जावन देव आसलो, सरपद तर देव आसलो. मनशा पूत म्हणजे मनीस जावन मनशाचे सैमी घेवन कित्याक आयला? सांडून गेल्ल्यांक सोदूंक आनी बचाव करूंक आयला. नेंगी आमी सांडून गेल्ल्यांक आमकां बचाव करूंक आयला. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता, बचावी जोडून दिवंक. आमी चिंता नेंगी आमी सगळीं म्हणजे हर एकल्यानी चिंचा आसा, बरी भलायकी आसल्यार सगळें आसा म्हणून, या पयशे आसल्यार सगळें आसा, या काम आसल्यार सगळें बरें आसा, या घर आसल्यार सगळें बरें आसा म्हळ्यार अशें लोक चिंता. पूण ही जाय की आत्म्याची बचावी, पतकांचे भोगसाणें दिवंक जेजू आयला. देखून पळया, ताच्या जल्मांतच आसा हें सत. जेजू म्हळ्यार कोण? कित्याक आयला तो? मातेवास वांजेल अवस्वर 1 आनी वोळ 20 आनी 1. मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 21. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. ती आपल्या पुताक प्रसूत जातली आनी तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय आनी तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. पळया, सोडवण दिवंक आयला जेजू. जेजू जल्माला म्हणून सांगना, बगार जेजू आयला, सोडवण दिवंक आयला, सुटका दिवंक आयला. तो आसलो, तो आयला. देखून पळया, आपल्या परजेक तो सोडयता, आमकां तो सोडयता, पातकांतले सोडयता. देखूनच पळया, जेजूक वळखोवचें म्हळ्यार नेंगी आमच्या पातकांचे भोगसाणें आमी जोडता. ताका आयकत आसतना आमच्या पातकांचे भोगसाणें आमकां मेळटा. ताका लागीं सरता आसतना आमी नितळ आमी जाता. देखून जुवांस वांजेल अवस्वर 3 वोळ 16 आनी 17. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 to 17. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. देवा कितले पूत आसात? 4 जण आहात की? एकलोच आसा, एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या. जेजूक सत म्हणटल्या कोणाचोच सत म्हणटल्या एकल्याच सयत नाश जायना जावच्याक. बगर ताका सस्नीक जिवीत मेळच्या. ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. पळया, सस्नीक जिवीत मेळच्याक. आतां जेजूक हांवें सत मांडलें जालें गे सगळें, सोडवण सस्नीक जिवीत पुरो लाभलें गे. सत मांडचें म्हळ्यार सत मांडूनच हांवें रावचें, सत मांडूनच हर एका दिसा सत मांडचें. आज सत मांडलें,
आज ओके फाल्यां परत्यान सतमाणीजे परवा परत्यान सतमाणीजे केवळ शुक्रार मात्र न्ही केवळ शनिवार मात्र न्ही केवळ आयतार मात्र न्ही हर एका दिसा हांवें सत म्हणूनच आसा जाय त्या जाल्यार मात्र म्हाका सासणीक जिवीत आसा हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी वळू 14 हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 14 कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेले विश्वासीपण आमी शेवट पर्यंत सांबाळत्या म्हणला शर्ता काल आमी क्रिस्त सोवे सहभागी जाल्या एक शर्त आसा म्हणजे सुरवेर लाभलेले विश्वासीपण सुरवेर लाभलेलो भावार्थ तो आमी शेवट पर्यंत सांबाळतले म्हणल्या शर्ता काल शेवट पर्यंत आमी सांबाळूंक आसा सुरवेर आमकां लाभला विश्वासीपण सुरवेर नेंगे देवाचें उतर आयकोन आमी जेजूक सत मांडला देखून त्या विश्वासीपणान शेवट पर्यंत आमी रावूंक आसा त्या जाल्यार मात्र आमकां जिवीत आसा सासणेक जिवीत आसा त्या जाल्यार मात्र आमी जियेता देवा सांगाता ह्या संवसारांत आनी संवसारी जिवीत उपरांती देखूनच देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता देवान संवसार सोय मोग केला आमचो वर्तो मोग केला देखून थंयसर 17वी वळ कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 17 कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय बगर ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक जेजू संवसाराक आयिल्लो नीत करूंक न्हय जेजू संवसाराक आयिल्लो जडती करूंक न्हय बगर जेजू आयिल्लो जावन आसा संवसाराची सोडवण करूंक म्हणजे पातकांचे बॉक्साने दिवंक सोडवण दिवंक तो आयिल्लो नीत करूंक तो येवंक ना देखून जेजू नीत करिना बगार न्ही जेजूचे पयले येणे सोडवणेचे येणे सोडवण ताणें दिली देखूनच आज आमकां ती सोडवण आजुनी आमकां लाबून आसा कित्याक ताणें ती सोडवण आमकां दिल्या धर्मार्थ दिल्या देखून देवाचें उतर आमकां सांगता जेजू आयिल्लो कित्या खातीर देवसाराची कामां नाश करूंक जुवांचें पयलें पत्र अवस्वर 3 आनी वळू 8 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8 जो कोण पाताक करता तो देवसार असो जो कोण पाता करता पतकांत जियेता पतकांतच रावता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसार सुरवेर तावन पातकी म्हणजे देवान ताका सोबीत करून रचल्लो पूण पाताक केल्ल्या घडये तावन सुरवेर तावन संवसाराचे रचने तावन आदांक येवेक नाडून सुरवेर तावन तो पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो देवाचो पूत कित्याक आयलो देवसाराची कामां नाश करूंक नेंगी देवसाराची कामां जायती कामां आसा ती सर कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत जेजू ह्या संवसाराक मनीस जावन मनशा रुपार आयलो मनशा रुपार देखून देवसाराची कामां नाश करूंक मनशांक नाश करूंक न्हय मनशांक शिक्षा दिवंक न्हय नेंगी पातकी मनशांक जेजू मुखार हाडलें व्यभिचारां सांपडल्या स्त्रियेक जेजू मुखार हाडलें जेजूक नेंगी जेजू नितीवंत आसलो जेजू पवित्र आसलो पातका वीण तो आसलो ताका पातोर मारी येते आसले नेंगी जेजून सांगले तुमचे मध्ये कोणा ती पाताक ना तो तिका पयले पातोर मारून दी सक्कडी कितें जालें तें तावणू निखळ्ळे या धांवले या पळण धांवले पूण जेजूक पातोर मारी येत आसलो जेजून नेंगी पातोर मारूंक ना जेजून सांगलें ते सकट खंय गेले ते धांवले म्हणलें तिणें हांव तुजेर गुन्यांव माडिना समाधानान वचू पळया जेजून तिका बॉक्साने सोडून दिलें देखून जेजू सरशी आयलेल्या वेळार पळया जेजू आमकां आमची जडती करिना बगार जेजू आमकां कितें करून दिता बॉक्साने सोडून दिता देखून देवाचे उतारच आमकां सांगता सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरल्यार कितें जाता तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जाता धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 16 वळ 30 आनी 1 एक्ट्स चॅप्टर 16 वर्स 31 तांणी म्हणलें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातलोय तुजे घराणेय बचाव जातले कोणाचेर भावार्थ दवरी जे आमी बाळक जेजूचेर गी बाळक जेजू सोबीत आसा म्हूण बाळक जेजूचेर भावार्थ दवरी जाय गी सोम्या जेजूचेर जिवंत जाल्ल्या जैतेवान जाल्ल्या सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तेन्ना तूं बचाव जातलें आनी तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणेय बचाव जातलें सगळें तुजें कुटुंब बचाव जातलें देखून सोम्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरी जाय
देवाचे उतार आमकां सांगता खंयच्याय जेजूचेर न्हय, बाळोक जेजूचेर न्हय, आनी खंयच्याय कुर्सायिल्ल्या जेजूचेर न्हय, आनी खंय आशिल्ल्या गांवांत आशिल्ल्या जेजूचेर न्हय. जेजू म्हळ्यार न्ही तो आत्म्या रुपार आसा. हांगासर तो आमच्या संगात आसा. हांगासर मात्र न्ही, आमी पयण करतना आमच्या संगात तो आसा, आमी घरा आसतना आमच्या संगात तो आसा, आमी न्हिदोन आसलेल्या वेळार आमच्या संगात तो आसा, आमी खंय आसल्यार आमच्या संगात तो आसा. देखून सोम्या जेजूचेर आमी भावार्थ दवरी जाय. ते जाला हांव बचाव जाता आनी म्हजें घराणें बचाव जाता. सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरल्यार बचावी लाभता. देखून पळया, आमी हो भावार्थ सांडूंक नजो, सांडल्यार आमकां बचावी ना. हांव येदोल पर्यंत दवरलो आनी जेजू वरवीं कांय जायना म्हळ्यार बचावी ना. जेजूक सांडून गेल्यार बचावी ना. जेजूचेर भावार्थ खेदालय दवरल्यार बचावी खंडीत आसा, एक दीस आसा. संपूर्ण बचावी तो दिवंक शकता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, पळया आमची पातकां जेजून आपणाचेर घेवन न्ही तो नितळ निश्कलंक पवित्र पातकाचें बलिदान जालो. बलिदान कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 20 आनी 1. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. पातकाचे खत नातलेल्याक देवान आमचे पासून पातकाचे बलिदान केलो. पातकाचे खत जेजूत येना, एकच एक पाताक जेजूत येना. तो नितळ, तो पवित्र, तो भाग्यवंत, तो निष्कलंक, तो खतावीन, तो आयबावीन म्हणजे पवित्र तो. देखून ताचे ते कसलेंच पाताक ना, एक ल्हानशें लेगून पाताक ना. पळया न्ही ह्या संवसारांत आमकां जिवंक जाता एक ल्हानशें एक पाताक ना, एक ल्हानशें एक वायट चिंता ना. म्हजें सगळें जिवीत पवित्र आसा म्हणून कोणाक जिवंक साध्य आसा गे? साध्यच ना न्ही. पळया जेजू थंय पळया कसलेंच पाताक ताचे थंय ना. तो निष्कलंक जावन आसा आनी ताका देवान कितें केलो पळया मुखार. अशें आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली परजा जायशी केली. जेजूच्या त्या बलिदाना वरवीं ताणें पाताक आपणाचेर घेतलें आनी तो बलिदान जालो. ताकाच ताणें बलिदान जावन म्हणजे ताकाच ताणें भेटयलो. ताची कूड ताणें न्ही कुर्सार किलांक भेटोवन दिली. ताकाच ताणें मोडलो. बलिदान तो जालो आमकां सोडोवचे खातीर, आमकां पातकांचे बोगसाणे दिवचे खातीर. त्या वरवीं आमी नितीवंत जाल्या, त्या वरवीं आमी नितीवंत जाता. आज आमी नितीवंत जाल्या ह्या वरवीं जेजू वरवीं मात्र. देखून पळया जेजू आयिल्लोच कित्या खातीर न्ही भाग्यवंता खातीर येवंक ना. ह्या न्ही हांव सगळे उपादेश पाळटा, हांव सगळो बरो आसा म्हणल्या खातीर जेजू, म्हणल्या लोकां खातीर जेजू येवंक ना. बगार जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर. मत्तेवाचो वंजेल अवस्वर 9 आनी वोळ 13. मॅथ्यू चॅप्टर 9 verse 13. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयल्या पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. जेजू आयला कोणा खातीर? पातक्यांक आपोवंक आयला, भाग्यवंतांक न्हय, नितीवंतांक न्हय. पातक्यांक आपोवंक तो आयला. म्हणजे पळया जेजू आयिल्लोच उद्देश जावन आसा पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतां खातीर न्हय. भाग्यवंत म्हणलेले न्ही ते म्हणजे जेजू अशी येवंक नात, ते जेजूक ते वळखोंक नात, जेजूक ते सत मानिनात. पूण पातकी म्हणलेल्या खातीर तो आयलो. पातकांचे बोगसाणे जोड दिवच्या खातीर आनी तें जिवीत जोडन दिवच्या खातीर न्ही सर्गेचे राज तांकां दिवच्या खातीर तो आयलो. आज पळया आमचे थंय न्ही आमची पातकां जेजून बक्षिल्यांत तो बक्षिता. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून पळया पातकाचे बलिदान तो जालो. सगळीं पातकां ताणें आपणाचेर घेवन तो बलिदान जालो. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 9 आनी वोळ 20 आनी 6. Hebrews chapter 9 verse 26. तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रसन येतावनूच ताणें परत्यान परत्यान कश्ट सोंसचे पडटे. म्हणजे ताणें तशें केल्लें जाल्यार संवसाराचे रचेन येतावन ताणें कश्ट सोंसूनच रावचे पडटे आशिल्लें. पूण आतां ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या बलिदाना मुखांत्र पाताक कान उडोवचे खातीर एकच पावटी तो हाजीर जाला. एकच पावटी तो हाजीर जालो. एकच पावटी ताणें न्ही
तो पदकांचे बॉक्साने काढून उडोवंक कुर्सार ताकासताना भेटयलो परत्यान परत्यान न्ही जायते पोटी न्ही देखून आमी नेंगी जाय म्हणून जेजूक आमच्या जिवितावरी कुर्सार मारूंक नजो जाय म्हणून आमी जेजूक नेंगी दुखोवंक नजो बगार पळया ताणें एकच पोटी बलिदान भेटयलां म्हणून आमी जाणा जाय देखून देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता आमची पातकां ताणें आपणाचेर घेतली आनी आमकां पातकांतले ताणें आमकां कितें केलें निवारलें देखून पळया देवाचे उतर आमकां कितें सांगता जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळू 8 तावन 10 पर्यंत 1 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 8 to 10 आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार आमकांच आमी फटयता आमचे ते पाताकच ना म्हणून आमी म्हणटा जाल्यार या तसले चिंताप आमचे ते आसा जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें तवळ आमचे ते सत म्हणलें ना म्हणून जालें पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार नितीवंत देव विश्वासी देव सर आमची पातकां बगसून सर आमच्या पातकांतले नितळ करतलो आज पळया नेंगी पातकां वळखोंक जायत्यांक जायना म्हणजे नेंगी पातकां वळखत आसतना देव कितें करता आमची सगळीं पातकां बक्षिता आनी आमकां पातकांतले तो नितळ करता आनी आमकां तो पवित्र करता देखून आमी पातकां वळखत आसतना ताच्या मुखार तो आमकां नितळ करता आमी पातकी म्हणून जिणीभर आमी सांगल्यार न्ही बगार ताच्या मुखार आमी वळखल्यार तो आमकां नितळ करता आनी आमकां तो ताच्या सांगाता घेता देखून मुखार आमी पाताक करूंक ना म्हणू जाल्यार आमी देवाक फटकिरो करता आमी पाताकच करूंक ना आमी बरें आसा म्हणून आमी म्हणटा जाल्यार देवाकच आमी फटकिरो करता ताचे उतारी आमचे थंय ना जाता ताचे उतारी आमचे थंय ना जाता देवाचे उतारच आमचे थंय ना नेंगी पाताकच करूंक ना आमी सगळीं बरीं आसा ल्हानपणांत आमी भाग्यवंतपणान जियेल्या नेंगी त्या मारिया गोरेत्ती बरी नेंगी मारिया गोरेत्तीन नेंगी चिंतनाणी सयत पाता करूं नजो म्हणून नेंगी आवयन त्या भुरग्याक शिकयलें तशें आमी कांयच वायट करूंक ना म्हणून आमी चिंता जाल्यार आमी देवाकच फटकिरो करता आनी आमी देवाचे उतर आमचे थंय ना जाता देखून ताचे मुखार येताना पळया तो आमकां नितळ करता नेंगी भायर गेल्ल्या वेळार आमकां म्हणजे चिंतनाणी सयत नेंगी जायते संदर्भ पातकांनी पडचे संदर्भ आसात आनी जायते पडी आमी पातकांत पडटा पूण पळया देवाचे उतर आमकां सांगता जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 7 1 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 7 देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार हें गरजेचें देव उजवाडांत आसा म्हणून हांव काळोखांत रावल्यार देव बरो उजवाडांत आसा म्हणून हांव काळोखांत जियेल्यार नेंगी देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हूण जालें त्या जाला आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हणून जालें ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतले नितळ करतलें त्या जाला ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतले नितळ करतले आमचे पातकां धुतले नितळ करतले आमी उजवाडांत रावता जाल्यार आमी पाता केला म्हणून काळोखांत जियेल्यार नेंगी देव आमकां नितळ करूंक शकना बगार आमी उजवाडांत रावल्यार आमी नितळ जाता त्या जाला ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतले नितळ करतले नेंगी एका ग्लासांत मेलें उदक आसा जाल्यार त्या ग्लासाक नेंगी नितळ उदक पडोन आसल्यार क्रमेन नेंगी तें कितें जाता मेलें उदक पुरा भायर वता आनी त्या ग्लासांत नितळ उदक शुद्ध उदक येता त्याच रितीन जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतले देव नितळ करता केदाला देव उजवाडांत आसा म्हणून आमी जाणा जाता आमी उजवाडांत जियेता त्या जाला देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू कित्याक आयलो आपणाची खुशी करूंक येवंक ना नेंगी जेजून केदालाय आपणाची खुशी ताणें करूंक ना आमी जायते पडी नेंगी आमची खुशी करता आमकां कितें जाय तेंच देवाक आमी आमच्या खुशे करच्या खातीर आमी उपयोग करता पूण पळया जेजू केदालाय म्हणटलो हांव ह्या संवसाराक आयला म्हजी खुशी करूंक न्ही बगार म्हज्या बापाची खुशी करूंक
जुआंसो वांजेल अवस्वर 6 आणि वोळू 30 आणि 8. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 38. कित्याक हांव सर्गीतावन देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगर म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. जेजू खंय तावन आयला? गल्फा तावन आयला गी, दुबय तावन, इंडियाक आयला गी, या इस्रायला तावन, भारताक आयला गी. जेजू खंय तावन आयला? सर्गीन तावन आयला. सर्गीन तावन संवसाराक आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगर म्हाका धाडलेल्या बापाची खुशी करूंक. पळया, जेजू आयला सर्गीन तावन. खंय तावन आयलो म्हळ्यार नेंगी सर्गीन तावन तो आयला, लेबनॉन तावन न्हय. ऐकले नेंगे आमी परच्या शिकवण्यात आमी ऐकला, म्हणजे थंय तावन न्हय, बगर सर्गीन तावन तो आयला. आपणाची खुशी करूंक न्हय, बगर बापाची खुशी करूंक, सर्गींच्या बापाची खुशी करूंक. देखून मनीस पळया नेंगे तांच्या गरजां खातीर जेजूक उपाय करता, आनी गरजो जाल्या मागीर जेजू तांकां कितें कितें जाता नेंगी. जेजू इस्रायल असो, जेजू लेबनॉन असो, जेजू तांचो, जेजू आमचो जाता. आपणाक कश्ट येतना मात्र जेजू जाय म्हणटात, पूण कश्ट परिहार जाल्या मागीर जेजू कोण गी वळखूच ना. तशें आमकां जावंक नजो. देखून पळया, जेजू आयला बापाची खुशी करूंक. बापाची खुशी कितें जावन आसा, मुखार कितें म्हणटा? आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही, ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यान एकल्याक सयत हांवें होगडयनाये, बगर निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय म्हूण. एकल्याक सयत हांवें होगडावंक नजो. बापाची खुशी ही जावन आसा, म्हजें अधीन दिलां. जेजूचें अधीन नेंगी जायत्यांक दिल्लें, 12 जाणां शिसांक दिल्लें. जेजूचें अधीन ते आशिल्ले. एकल्याक सयत होगडावंक नजो म्हणून बापाची खुशी जावन आशिल्ली. जाल्यार जुदास तांचे मदें आशिल्लो नेंगी. जुदास आशिल्लो. जुदासा नास जायजे म्हणून जेजूची खुशी आशिल्ली गी, देवाची खुशी आशिल्ली गी. देवाची खुशी नातली. जुदासान नास जाय, ताणें गल्पास काडून मरा जाय म्हणून देवाची खुशी नातली. पूण कितें गी म्हळ्यार नेंगी, म्हणजे तो ताचें खोटेपण वाडलां नेंगी. आतां म्हणटात नेंगी, पपाय पिकल्या, पणस पिकला, म्हळ्यार कातरूंक रेडी जाला. खोटेपण वाडलां, म्हणजे इल्लेशे खोटेपण आसल्यार ते खाडूंक जाता. खोटेपण भरोन आसल्यार नेंगी ताका कोणेय बचाव करूंक जायना. जूद आसा तें हें जाल्लें, ताचें तें खोटेपण वाडोवन भरोन आशिल्लें. देखून ताका नेंगी बचाव करूंक देवा वरवीं जावना, जेजू वरवीं जावना. पूण देवाची खुशी कोणेच नास जावंक नजो म्हणून. देखून पळया, ह्या ल्हाना पैकी कोणेय एकल्यान नास जावंक नजो. मातेवस वंजेल अवस्वर 18 आणि वोळू 10. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10. पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपारवा करिनाकात. कित्याक हांव तुमकां सांगता, सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात. ह्या ल्हाना पैकी एकल्यान सयत नास जावंक नजो म्हणून बापाची खुशी. कित्याक सर्गी तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ, म्हणजे ताचे तोंड नेंगी कळनासतना पळयतात. म्हणजे देवदूत कळनासतना पळयतात. देखून पळया, ह्या ल्हाना पैकी कोणेय एकल्यान नास जावंक नजो. कोणेय एकल्यान नेंगी म्हणजे ताचें जिवीत नास जावंक नजो. ताणें म्हणजे पातकांत पडोवन नास जावंक नजो म्हणून देवाची खुशी. देखून मुखार कितें म्हणटा 14वी वोळू, मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 14. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नास जायनये म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी. ह्या ल्हाना मध्ये कोणेय एकलो नास जावंक नजो म्हण सर्गींच्या बापाची खुशी. देखून आमचे मध्ये कोणेय नास जावंक नजो. नेंगे देवाचें तर आयकत येयलें आनी कोणेय नास जावंक नजो. देवाचें तर आयकूंक येतले आनी कोणेय नास जावंक नजो म्हणून बापाची खुशी. देखून पळया, आमी नास जावंक नजो. आमचें जिवीत, आमचो भावार्थ व्यर्थ जावंक नजो म्हणून बापाची खुशी. म्हणजे नास केदला जाता म्हळ्यार ते खोटेपण वाडोवन नेंगी त्या हंतार म्हळ्यार तदला कांय वकात ना. सांगतात नेंगी फर्स्ट स्टेज जाता, सेकंड स्टेज कॅन्सर जाल्यार नेंगी जाता, पूण थर्ड स्टेज जावंक पुरो, पूण फोर्थ जाल्यार वकातच ना म्हणटात. त्या रितीन खोटेपण. देखून पळया, एक उतार आमी आयकोया. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 15 आणि वोळू 16. जेनेसीस चॅप्टर 15 वर्स 16. 4 तकल्या उपरांत तुजी संतत हांगा पाटी येतली.
तो काळपर्यंत अमोरितांचे खोटेपण अतिरिक्त जावचे ना. तो काळ पर्यंत अमोरितांचे खोटेपण अतिरिक्त जावचे ना. देखून ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಅಷ್ಟೇ ಬರೆಯಿಲ್ಲ ತೆನ್ಸು ಉತ್ತರ ನಿನ್ನ ಸಂತತಿಯವರು 4ನೆಯ ತಲಾಂತರದಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿಗೆ ತಿರುಗಿ ಬರುವರು. ಅಮೋರಿಯರ ಅಪರಾಧವು ಇನ್ನೂ ಪೂರ್ಣ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬರಲಿಲ್ಲ ಎಂದು ಹೇಳಿದನು. म्हळ्यार ते खोटेपण अमोरितांचे खोटेपण ते अतिरिक्त म्हळ्यार ते एक पूर्ण स्थितीक म्हळ्यार त्या हंताक पावतना देव कितें करता नाश करता. ते त्या हंताक पावोंक ना. देखून असं पळया अमोरिताचे खोटेपण अतिरिक्त जावचे ना. म्हणजे तो हंत येताना मात्र देव नाश करूंक शकता. ना जाल्यार देव नाश करिना. देवान नेंगी थोडे कडेन नाश केला. सोदोम आनी गोमोरान ते नाश केला. कित्याक केला? थंयसर खोटेपण त्या हंताक पावला. म्हणजे थंयसर बाचावी ना. देखून पळया देव नेंगी सत्राय दिता पूण निमाणे वखातच ना जाताना देवच नाश करता. देखून पळया देवाचे उतार जावन आसा. देवाची खुशी जावन आसा. आमी कोणेच नाश जावंक नजो म्हणून तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वोळ 4. 1 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 4. कित्याक समेस्त मनशांनी तारण जोडी जाय आनी सताची वळख घे जाय म्हूण ताची अपेक्षा. समेस्त मनशांनी नेंगी थारण जोडीचे आणि स्वताची वळख घेजे म्हूण देवाची अपेक्षा. कोणी मनशांनी नेंगी नाश जावंक नजो. या कोणी मनशांनी जेजू तावन पयस वचोन जेजूचेर असलो भावार्थ काडून कोणी नाश जावंक नजो म्हणून बापाची खुशी. देखून थारण जोडीचे हांगासर आमकां मरण न्ही थारण नेंगी जिवीत. थारण म्हळ्यार सोडवण सुटका. आमी जोडीचे म्हणून बापाची खुशी. बाप ते खुशी व्हरता. आमी नाश जावचे बापा खुशी ना. आमी पातकांत जिवचे बापा खुशी ना. आमी थारण जोडीचे. आमी सत जाणा जायचे. आमी त्या जेजूक आमी वळखा जाय म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां आमी आयकले. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 30 आनी 8. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 38. कित्याक हांव सर्गींतावन देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्हय बगर म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आमची खुशी जायती आसता नेंगी. म्हणजे आमची खुशी जायती आसता. पूण जेजू आयिल्लो जावन आसा बापाची खुशी करूंक. देवा बापाची खुशी करूंक. देखून पळया आमी आमची खुशी करता आसतना नेंगी आमकां कांय लाभना. आमकां जैत ना. पूण जेजूची खुशी आमी केल्यार खंडीत आमकां जैत लाभता. देखून हांव आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय बगर म्हाका धाडलेल्या बापाची खुशी करूंक. नेंगी आमकां एक नेंगी एकलो लिडर आसतना नेंगी ताची खुशी तो आमकां कळीत करता. आमचो लिडर कोण? आमचो मेस्त्री कोण? जेजू जावन आसा. जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी जावन आसा. देखून ताची खुशी आमी करता आसतना हांगासर नेंगी ताचे उतार आयकून ताची खुशी आमी करता आसतना आमी ताका मानवता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू आयिल्लोच जावन आसा देवाची खुशी करूंक. हेब्रां बरयल्लें पत्र अवस्वर 10 आनी वोळ 7. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 7. तवळ हांवें म्हणलें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयांत बरोवन आसलेले बरी. देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. म्हजी खुशी करूंक हांव येवंक ना. नेंगे पवित्र ग्रंथार बरयलां जेजू विशयांत. जेजू येतलो तो देवाची खुशी करतलो. देखून जेजू हांगासर सांगता देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. दुसरी खंयची खुशी न्हय. जुदेवांची खुशी न्हय. जाणट्यांची खुशी न्हय. ह्या मनशांची खुशी न्हय. ह्या जुजेची खुशी न्हय. नेंगी जेजूक पस्को बापूय आसलो नेंगी जुजे नेंगी ताचे विशयान कितें म्हणटा देवाचे उतार? तो नितीवंत मनीस म्हणून. नितीवंत म्हणून ताची खुशी सांगीत आसलें नेंगी हांव जुजेची इल्लीशी खुशी करूंक आयला म्हणून नेंगी. जेजू सांगना. म्हणजे जेजू बापाची खुशी करता. बापाची खुशी करतना पळया सगळें बरेंच ताचें तें वायट म्हणलें ना. देखून आमी देवाची खुशी करतना सगळें बरेंच आमच्या जिणेंत जाता. देखून देवाची खुशी जावन आसा.
जेजून केल्ली. देखून आमी देवाची कुशी करीजे म्हणून जेजू आमकां शिकयता. आमची कुशी करन करन नेंगी वर्सां पाशार जालीं, जिनी सयत काबार जावन आयली. आमची कुशी आनीक जायना, आनीक जावना, आनी कितें जावची ना नेंगी. पूण देवाची कुशी केल्यार नेंगी सदांच पळया आमी हांसोन आसतल्या, संतोशान आमी जियेतल्या. खंयसर आसल्यारी आमची कुशी केल्यार आमकां संतोश ना, पूण जेजूची कुशी, देवाची कुशी केल्यार आमकां हर एका दिसा संतोशान जिवंक जाता. देखून पळया ताची कुशी आमी करी जाय म्हणून हांगासर जेजू आमकां शिकयता. जेजून आपल्या जिणेंत देवाची कुशी केली. देखून देवाची कुशी कितें म्हणजे विंगड विंगड आसोन जिवचें म्हळ्यार खऱ्या भावार्थान पयसो रोवण पंगड बांदचे, ग्रूप करचे देवाची कुशी गी. देवाची कुशी न्हय, सर्वांनी एक जायचंय. सर्वांनी नेंगी बऱ्या गवल्या थंय एक जायचंय, खऱ्या गवल्या थंय एक जायचंय म्हणून देवाची कुशी जावन आसा. तेंच जेजू बापा लागीं मागताना सांगता. बापा लागीं तो मागताना सांगता समेस्तांनी एक जायचंय, समेस्तांनी एका गवल्या थंय एक जायचंय. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 17 वोळ 20-20 पर्यंत. John chapter 17 verse 20 to 23. हांचे पसोत मात हांव मागिना, बगर हांचे उतर आयकून म्हाका सतमंतल्या पसोती हांव मागता. हांचे पसोत मात हांव मागिना, हांचे उतर आयकून म्हाका सतमंतल्या पसोत हांव मागता. बापा ते समेस्त एक जावं. बापा ते समेस्त कितें जावं? एक जावं. पळया जेजू कशें सांगता पळया. बापा ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजे थंय, हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी, ते आमचे थंय एक जावन आसूं. ते आमचे थंय एक जावन आसूं. कशें बाप पूत आसवे, पूत बाप आसवे एक जावन आसा, तशें ते समेस्त आमचे थंय एक जावन आसूं. नेंगी एकवटान आसतना नेंगी आमी एक जाय म्हणून. पूण जाय की पळया जेजू आमकां शिकयता आमी एक जाय म्हणून. देखून मुखार कितें म्हणटा? अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हूण संवसारान सतमानचे पसोत ते समेस्त एक जावन आसूं. तुवें म्हाका धाडलाय म्हणून संवसारान सतमानचे पसोत ते समेस्त एक जावन आसूं. देखून आमी एका मनांत आसल्यार मात्र आमकां कळटा बापान आपल्या पुताक धाडला म्हणून. ते सत आमकां स्विकार करूंक जाता. सत आमकां उगडापे जाता. जायते पडी आमकां सत कित्याक उगडापे जायना, कित्याक आमकां समजना गे म्हळ्यार आमी बुदवंत जाल्या, म्हळ्यार आमी लेका व्हरते बुदवंत आसा देखून आमकां सत समजना. आमी सावळा वयर सावळा आसा देखून आमकां समजना. देवाक नेंगी कसले मनीस जाय आमकां एक सरळ मन आसल्यार नेंगी एक खालतें म्हळ्यार देवाक सदचें सरळ सोंपें काळीज मन आसल्यार आमकां सत समजता गी ना? समजता. ताका शिकपाची गरज ना. 1 गुणिस 1 1 गुणिस 1 2 गुणिस अशें पुरा गरज ना. एपरे येना जाल्यार वडना नेंगी. पूण पळया खऱ्या काळजान आसलेल्यांक मात्र सत कळीज जाता. बापान पुताक धाडला म्हणून समेस्तांनी सत माणचे पसोत ते समेस्त म्हजे थंय एक जावन आसूं. आमी एक तशें ते एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीस महिमा हांवें तांकांय दिली. तुवें म्हाका दिल्ली महिमा हांवें तांकांय दिली. देखून आमकां कितें दिल्या महिमा? कशें जेजू महिमेन बरोवन आसलो तीच महिमा ताणें आमकांय दिल्या. आज आमचे थंय महिमा आसा, क्रिस्ताची महिमा ताणें आमकां दिल्या. ती महिमा म्हणजे ताका आमी महिमा दिवंक नेंगी. ती महिमा आमचे थंय दिसा जाय. आज नेंगी ती महिमा आमचे थंय आसा जाय. क्रिस्ताची महिमा, क्रिस्ताचो परजल आमचे थंय येजय. त्या खातीर हे उतार आमी एकवटान आसतना मात्र जाता. कशें पूत बापासो एकवटान आसा आनी बाप पुतासो एकवटान आसा, तशें आमी पुतासो एकवटान आसतना आमी बापासो एकवटान आसा आनी पवित्रात्मय आमकां मजतदार जावन आसा. तें जाला. पुतासो एकवटान आसल्यार बापी आमकां मेळटा, पवित्रात्मय आमकां मेळटा. तें जाल्यार खरो एकवट जाता. जेजू हांगासर आमकां तें सांगता मुखार. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तवळ तुवें म्हाका पाटयलाय म्हूण तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी.
तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळी जातले. तूं म्हजो मोग केल्ल्या बरी तूं तांचोय मोग करताय. पळया नेंगी तो आमचो मोग करता. जेजूचो कशें बापान मोग केलो, हो म्हजो मोगाचो पूत म्हणून सांगलें, त्याच रितीन आमकांय तो सांगता, हो म्हजो मोगाचो पूत. हांगासर ताचें उतर आयकत जाल्यार तुका तो सांगता, तूं म्हजो मोगाचो पूत. रागाचो पूत न्ही, मोगाचो पूत. पळया देवाचें उतर देखून ताचें उतर आयकत जाल्यार तो सांगता, तूं म्हजो पूत. जावं पुरो तुका आवय ना, जावं पुरो बापाय ना, पूण सरस्पर सांगता, तूं म्हजो मोगाचो पूत. ताच्या की व्हरतें कांयच ना. नेंगी आदाव आनी येव तांकां आवय आनी बापाय आशिल्लीं नातली, म्हळ्यार संवसारांत नातली, पूण सरस्पर देवूच जावन आसलो तांकां. नेंगी बापय तांकां पोसो. नेंगी तांणी सुकोवन पडल्या वेळार पाता केल्ल्या वेळार नेंगी तांणी चिंतलें, आतां आमकां लज दिसता, कितें करचें? रेडीमेड शॉप काही ना, आंगड ना, कितें करचें? रुकार कोळे दिसतात तेंच आमी गुंतया म्हणून तांणी कितें केलें? गुंतलें. नेंगी तांणी गुंतले, पेंकडाक बरें करून बांदलें. ताका देव आयलो आनी देवान सांगलें, हे वस्तूर न्ही, हे पुरा सुकोवन वेता, जोडून वचोंक आसा, मर्याद वचोंक आसा. देखून देवान कितें केलें? सामड्याची मुस्तायकी करून तांकां नेसयली. पळया देव तांचो बाप जावन तांकां ताणें पोसलें. नेंगी तो आमकां पोसता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता, तो आमकां पोसता. देखून आमकां नेंगी जेजून सांगलां, म्हणजे तुमी भिये नाका, तुमी मोळा दीक म्हणून जेजून सांगलां. देखून आमी ताच्या दिश्टीन मोळा दीक. देखून पळया जेजू कित्याक आयलो? उजवाड घेवन तो आयलो. काळोख धांवडावंक आयिल्लो. आज आमचे ती काळोख आसा जाल्यार, काळोख म्हळ्यार कितें? रात जाताना जावचो काळोख न्ही, तो काळोख हर एका दिसा जाता. नेंगी राती आमी न्हिदता, जावं पुरो थोडीं जाणां कार्याक वेतात, जावं पुरो सगळें आसूंक पुरो, कार्य रातीक जाता, जावं पुरो. पूण पळया ती रात न्ही, बगार कसली रात. जुआंवचो वांजेल अवस्वार 12 आनी वोळ 40 आनी 6. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना. हांव ह्या संवसाराक कितें जावन आयला? उजवाड कसो आयला. देखून म्हाका सत म्हणटलो, म्हळ्यार जेजूक सत म्हणटलो, काळोखांत उरचो ना. काळोख ताका नास करिना. म्हणजे काळोख म्हळ्यार कोण? काळोख म्हळ्यार नाना रितीचे आयले, सगळे आयले. काळोखाचे कामां, नेंगी राग, मसर, हांकार, गर्व, पुरा सगळें कितें आसा वायट सगळें ते काळोखाचें. देखून पळय हांगासर म्हजो पाटलाव करतलो, काळोखांत उरचो ना. ताका उजवाड आसतलो, जिवीत असो उजवाड ताका आसतलो. जेजू जावन आसा उजवाड. नेंगी ताचे ती उजवाड आसा. आमचो उजवाड पुरा नेंगी. आतां आमी चिंता सूर्य आतां उजवाड दिवन आसा सगळ्या संवसाराक. आमी म्हणयत गी, म्हणजे सूर्य म्हजो क्लोज फ्रेंड, म्हजो मोगाचो इश्ट. म्हळ्यार नेंगी आमी हांगासर संवसारान कितें उलोवयत नेंगी, तो म्हजो मोगाचो इश्ट म्हणून. पूण ताका लागीं सरोंक आमकां जाता गी, ताका आपडूंक जाता गी, ताका पळोवंक जाता गी, जायना. म्हळ्यार ताका लागीं सरल्यार आमी भस्म जावन ना जाता. म्हणजे जेजू म्हळ्यार उजवाड. जेजू आमचेत येता आसतना काळोख म्हणलो, वायट म्हणलें सगळें नास जावन येता. जेजू येता आसतना काळोखाचें कितेंच आमचे लागीं उरोवंक शकना. देखून त्या रितीन देखून पळया काळोख जिखाना केदालाई. काळोख थोडो काळ मात्र आसूंक पुरो, या थोडो तेंप आसूंक पुरो, पूण तो जिखाना, तो नास जाता, तो जैत व्हरूंक शकना. जेजू वयर जैत व्हरूंक शकना. जुआंवचो वांजेल अवस्वार 1 आनी वोळ 3 तावन 5 पर्यंत. 1 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 3 to 5. सर वस्तू ताचे मारिफत रचन जाल्यो. सर वस्तू कोणा मारिफत रचण जाल्यो? विज्ञानी मारिफत गी, या बुद्धवंत राया मारिफत गी, या सलमाव राया मारिफत गी. सर वस्तू जेजू मारिफत रचण जाल्यो. आनी रसलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रसलेली खंयचीच वस्तू ह्या संवसारांत आसली त्या जेजू विणे आयलेली ना. रसल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. रसल्या हर एका वस्तून कोणा तावन जीव जोडलो? जेजू थावन. त्या जेजू थावन जीव जोडलो. रसल्या हर एका वस्तून.
खंयची ती वस्त जावन दी, खंयची ती जिवी जावन दी. आमी ओडोल कंतार गायले न्ही, सुकणी तुका नावाडटात, रूख तुका वंदितात, सगळी रसना तुका वाकणटा म्हणून. पळया हर एका रसनेन त्या जेजू मरिपात जीव जोडलो. मुखार आनी तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावं पावलो. म्हणजे तो जेजू मनशा कुळाचो उजवाड जावं पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना. ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना. देखून काळोख उजवाडाक वयर जैतरो सकाना जाले ना. पळया उजवाड केदालाय जिखता, काळोख सलवता. देखून जेजू जावन आसा उजवाड, ताका आटापूंक कोणाय वरवीं जावना, खंयच्याय वरवीं जैतरो जावना. तो जावन आसा सगळोच उजवाड. देव कसो उजवाड जावन आसा तशें जेजूय तसोच उजवाड. देव फुल्ल उजवाड, जेजू इल्लोसो उजवाड न्ही. देव बाप कसो उजवाड जावन आसा त्याच रितीन जेजूय संपूर्ण उजवाड, बापा बरीच पूत. देखून ताका आटापूंक कोणाय वरवीं जालें ना. देखून आमी कितलोय काळोख घेवन हांगासर आयल्यार तो काळोख कितें जाता, धांवता, पिच्च जाता. सोमी जेजू आयलो, सैतानाक धांवडायलो न्ही. लुसिफेर आयलो, धरणीक ताका मारलो. म्हणजे पळया कितले बरें न्ही. जेजू येताना काळोख म्हणलो आसा गी, काळोख म्हणलो ना, तो धांवलो. देखून आमी डान्स करया, देखून आमी नाचया म्हणून. देखून पळया जेजू थंय येताना उजवाड आमचे थंय, काळोख म्हणलो ना. कित्याक तो सगळोच उजवाड. आनी तो आमकां आमचे थंय येताना पळया काळोखाचे सगळे नाश जाता. देखून ताका सत मांडटाना तसो पाटलाव करतल्यांक, तसो मोग करतले भागी जावन आसात. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता, जेजून सांगलां न्ही. हे जेजू विशयांत हांगासर बरयलां जुवांव न्हू, पूण जेजूस खुद्द सांगलो उतार आमी आयकले. परत्यान एक उतार जेजू सांगता, जुवांवचो वांजेल अवस्वर 8 आनी वळू 12. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो. एक पाटी उलयल्यार समजना न्ही लोकांक, कोणाक समजना, म्हाकाय समजना. देखून जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. कोण जेजूचो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. कसलोय उजवाड न्ही, जिविताचो उजवाड आसतलो, जियेवचो उजवाड. पळया जिविताचो उजवाड आमकां जेजू मरिपात आमकां जिविताचो उजवाड लाभता. जिणयेंत उजवाड न्ही. आमच्या ती उजवाड येता. उजवाड म्हळ्यार सगळो दीस हांगासर हांसून रावचें म्हणून न्ही. ह्या हांसून नासलो मनीस उजवाडांत आसा म्हणून की जायना. म्हणजे उजवाडांत आमी जियेत आसतना न्ही. म्हणजे हांसो एक केवळ संकेत मात्र आसल्यार बरें न्ही. आसतना म्हणजे एक सकत भायर येता, आनी एकल्याक एक उर्बा येता, आनी एकल्याक संतोश जाता. अशें पळय एक बरी लक्षण आसात वय. पूण पळया उजवाडांत आमी जियेत आसतना खरेंच तो उजवाड आमचे थंय. देखून पळय आमचे ती काळोख म्हणलो जैतरो सकाळना. कित्याक जेजू सर्वाप्रास महोन्नत जावन आसा. जेजू सृश्टी न्ही, जेजू रचणार न्ही. जेजू सर पदवेदार देव तो जावन आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता, सगळो संवसार न्ही. आमी म्हणटा देवाचे उतार कितें सांगता पळया. जुवांवचे पयले पत्र अवस्वर 5 आनी वळू 19. 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 19. सगळो संवसारच सैतानाचे पदवे खाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव. सगळो संवसार सैतानाचे पदवे खाल आसा. पळया ताका पदवी दिला सैतानाक न्ही. तो ताजो अधिकार चलोवन आसा. हेणे तेणे भोंवता, थंय हांगा भोंवता, आत्तां हांगा आत्तां थंय न्ही. आत्तां मुखार आत्तां फाटीं तो भोंवून आसा. हेणे तेणे भोंवता. पूण पळयात, पूण तुमी देवाची म्हण जाणात हे आमी जाणा जाय. तो संवसाराचो अधिपती वय, तो संवसारांत काम करता वय, तो सकळ विबाड करता वय. पूण आमी देवाची म्हणून आमी जाणा जाय. त्या जाला मात्र
आमी संतोषान जिवंक शकता. देखून पळया त्या अधिकाऱ्याक त्या संवसाराचो अधिकार निंगी तो केदालाय जेजू मुखार येताना म्हणटलो म्हाका म्हज्या पांयांक पडू हो सगळो संवसार म्हजे ताब्यान आसा म्हणटलो. पूण तो केवळ एक रचना निंगी, तो केवळ एक रचना, पूण जेजू रचना न्ही, जेजू रचणार, जेजू सर पदवेदार तो देव आनी तो केवळ एक रचना सृश्टी. ताका रचुल्लो पूण जेजू रचुल्लो न्ही, जेजू आसुल्लो, तो आसुल्लो जावन आसा. देखून पळया जेजू सांगाता आसतना आमकां कसलीच वायटाची भिरांत आमकां नाका, वायट आमचे वयर जैतून सकना. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता कोळोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वळू 14 आनी 15. कोलोसियन चॅप्टर 2 वर्स 14 to 15. कायद्यासरी आमचे विरोध आसलेल्या अपराधांचे लेखपत्र ताणे पुसून काढले. कायद्यासरी आमचे विरोध असलेले अपराधांचे लेखपात्र ताणे पुसून काढले. पळय आमचे अपराधांचे लेखपात्र, आमी कितें केलां वायट, ताजे व्हडली लिस्ट आसा, ते जेजून कितें केलें, पुसून काडलें, डिलीट केलें, ना केलें, नापयस केलें आनी ते कुर्सार केलो नास केले. ते कुर्सार खिलावन म्हळ्यार ते बलिदानांत आपणाक भेटोवन ताणें नास केलें. अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक ताणे पाडाव केले. आतां आमी कितें आयकलें, सगळो संवसार सैतानाचे पदव्याक आसा म्हण आयकलें. त्या अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक जेजून कितें केलें, पाडाव केलें. म्हळ्यार ताका सलवयलें, सैतान सलवाला, जेजू जिखला, जैतेवान जाला. हे आमकां गोत्त आसा जय. पळया ताका ताणें पडाव केलें आनी आपल्या जैताच्या परगट परिवारान ताणे तांकां कैदी कशे वेले. आपल्या जैताच्या परगट परिवारान तांकां कैदी कशें म्हळ्यार तांकां बचाव करून व्हेलें, बचाव केलें. देखून पळया जेजून आमकां बचाव केला. देखून आमी नेंगी आमी अपराधी म्हणून केदालाय नेंगी आमी चिंतूंक नजो. आमी जेजू मुखार येताना नेंगी सैतान केदालाय म्हणटा तूं अपराधी, तूं तसो, तुज्या वरवीं कांय जायना, तुजें जालें मुक्त जालें, वचून दर्यांत उडू, या आनी कितें कर, तुका भरोसो ना अशें म्हणून सैतान म्हणटा. पूण पळया जेजू आमकां सांगता तुज्या अपराधांचे लेखपात्र हांवें पुसून काडला. त्या जेजूक आमी लागीं सरतना आमी गुन्यांवकारी न्हय, आमी फातकी न्हय, आमी बाचावी जोडलेली जाता. आमकां ताणें बाचाव केला. देखून पळया आमी त्या जेजूक आमी उसुबारी जाय. कोणाक उसुबारी जाय? जेजूक उसुबारी जाय. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 12 वळू 30 आनी 2. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 32. आनी म्हाका धरणीर उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. म्हाका धरणीर उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो. बाळोक जेजूक उंच उबारचें न्हय आनी खंयच्याय जेजूक न्हय, बगार जैतेवंत जेजूक, हांव आसा म्हणल्या जेजूक, ताका आमी उंच उबारता आसतना सर मनशांक तो म्हजे थंय ओडटलो. म्हळ्यार तांकां तो बचाव करतलो. देखून आमी काळोखाक चड उंच उबारची गरज ना. ह्या काळोखा विशयान आमी चड आमी उलोवची चिंतची गरज ना. आमी जेजूक उंच उबारल्यार आमी कितें जाता, आमी बचावी जोडटा. नेंगी थोड्यांनी म्हणचे आसा कले जाल्यार नेंगी सैतानान गेलें, कले जाल्यार तो करता म्हणून. म्हणजे तो काम करता वय, पूण सगळें तो करता म्हणून आमी म्हणटा जाल्यार नेंगी आमी जेजूचेर आमकां विश्वास ना म्हणून जालें, जेजूचेर आमकां भावार्थच ना म्हणून जालें. आमी उठिल्ल्या बसल्याक सैतान म्हणचें न्हय, आमी जेजू म्हणा जाय. जेजू म्हाका जैत दिता, जेजू म्हज्या सांगात आसा, तो जावन आसा म्हणनात, ताका सगळी सकत आसा. आमी जेजूक उंच उबारी जाय. ते जाला तो सर मनशांक आपणा थंय व्हरतलो. ते जाला आमकां बचावी उक्ती जातली. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमच्या अपराध ताणें पुसून काडलें, आमकां ताणें बचाव केलें. देखून पळया, देखून कोणाक उजवाड सरशी येवंक नाका. नेंगी काळोखान जियेतल्या मनशाक उजवाड सरशी येवंक नाका. नेंगी आतां म्हणजे काळोखाचो मोग करचें, तसल्या मनशांक तसलो मनीस उजवाड सरशी येना. ह्या विशयांत जेजूस सांगता जुआंवचो वांजेल अवस्वर 3 आनी वळू 20. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 20. खोटेपण आदरतल्या मनशाक
उजवाड म्हणल्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडो नये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना. कोण उजवाडा सरशी येना? खोटेपण आदारतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टीक पडो नये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना. आज कित्याक थोडो लोक नेंगी येना? देवाचें उतर आयकूंक कित्याक येना गे म्हळ्यार तांचें खोटेपण या तांचें कितें म्हणटात तांची खुशी तांकां ती सोडूंक नाका देखून येनात. ह्या विशयान जेजूस आमकां सांगता पळया, खोटेपण आदारतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना, सत म्हळ्यार जायना, या एक बरें जिवीत म्हळ्यार कितें म्हण कळीत ना. देखून जेजू सरशी आयल्यार नेंगी खरो संतोश आमकां मेळटा, सदां काळ भाळसो संतोश. ह्या संवसारांत खोटेपणा वरी मेळचो संतोश आसा तो क्षणीक, तो त्या वेळार या त्या संदर्भार मात्र, पूण जेजून दिवचो संतोश खरो संतोश. देखून पळया, जेजू सरशी आयलेल्या वेळार मात्र आमकां खरो संतोश आमकां लाभता. खोटेपण आमचें पयस वेता. नेंगी खंय तावन आयलां खोटेपण, खंय तावन आयलां म्हूण कंतार आसा नेंगी, खंय तावन आयलां म्हणून. म्हणजे खोटेपण आसा तें आसतलें, संवसार आसता पर्यंत तें आसतलें. नोयेच्या काळार आशिल्लें, लोताच्या काळार आशिल्लें, आजय आसा. देवाचें तर सांगता खोटेपण उणें जायना, तें चड जावन वेतलें म्हणून. देखून पळया, आमी उजवाडा सरशी आयल्यार आमी बचाव जातले आनी जेजू आमकां बचाव करतलो. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून रोमाकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 8 ओळ 30 आनी 2, रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 32. आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासता आमा समेस्ता पासोन ताका सोड दिल्लो देव आपल्या पुताच्या या देण्या सोवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावात. आपल्या खाशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना नेंगी ताणें बाकी दवरूंक ना म्हळ्यार त्या रितीन ताणें मोग केलो. देखून बाकी दवरिनासतना आमा समेस्त आमकां सोडून दिलो देव. ह्या देण्या सवे हेर सगळे आमकां दिनासतना कसो रावा? तो दिनासतना रावता गी? आमकां ताणें दिवंक ना गे सगळें, नेंगी सगळें दिलां. आमी पळोवंक गेल्यार जेजूक आमी उपयोगूच करनासा. जेजू सांगाता आमी जिवचें जावन आसा. पळया, ताणें खाशा पुताक सयत बाकी दवरिनासतना आमचे खातीर सोडून दिला. देखून आमी नेंगी इल्ले तरी खुशी व्हरून त्या जेजूक आमी सोडून दिता जाल्यार पळया, ताणें सगळें दिलां. देखून पळया, तोच जावन आसा वाट. आमकां बाच्या जोड एकच वाट आसा, त्या खातीरच तो आयिल्लो नेंगी वाट तयार करूंक. आतां पळय, एक व्हडली न्हंय आसा जाल्यार नेंगी व्हडली न्हंय आसा. आतां इशीन गेल्यार थंयसर तक्कोट नेत्रावती न्हंय आसा. इशीन गेल्यार नेंगी जायत्यो न्हंयो आसात, नेंगी व्हडल्यो व्हडल्यो न्हंयो आसात. आनी आमच्या भारतांत व्हडली गंगा नदी नेंगी आसा, व्हडल्यो व्हडल्यो आसात, व्हडल्यो व्हडल्यो न्हंयो आसात. त्या न्हंय ती क्रॉस करीची जाल्यार एक सांको जाय गी नाका? एक सांको जाय नेंगी. सांको ना जाल्यार क्रॉस करूंक जाता. आतां उपेवंक येतल्यांक नेंगी हांव उपेता म्हळ्यार थोडे जाण जावं पुरो वसोंक पुरो, पूण मदें भोंवतना उदक चड आसा जाल्यार बुडोवन मरोंक की पुरो? बरोवसो ना. पूण सांको आसा जाल्यार बरोवसो आसा की ना? सांको आसा जाल्यार बरोवसो आसा. कशें पळय, एका तोडाक एक पंपाळे आसल्यार क्रॉस करूंक जाता, त्या रितीन एक न्हंयक सांको आसल्यार ह्या पळतोडी तावन आळतोडी तावन पळतोडी वचोंक जाता. त्याच रितीन पळया, जेजू जावन आसा वाट. ह्या संवसारांत हांव आमी सर्गाक पावो जाय जाल्यार, बापा सरशी आमी पावो जाय जाल्यार एकच वाट आसा, जायती वाट ना. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळया, जुवांव वांजेल अवस्वर 14 आनी ओळ 6, जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफत गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. म्हजे मरिपात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. देखून जेजू मरिपात गेल्या शिवाय कोणूय क्रॉस करूंक जायना, जिविताक पावोंक जायना. संवसारांत इल्लेशे जीव येत 4 दीस नेंगी बरें करून जिवंक जाता, पूण त्या जिविताक वचून पावो जाय जाल्यार वाट आसा एकच. हांवूच वाट, हांवूच सत, हांवूच जिवीत म्हणून जेजून सांगलां. देखून त्या वाटेन आमी चला जाय, त्या जाल्यार मात्र आमी शेवटाक आमी पावता. देखून आमकां एक शेवट आसा नेंगी. सगळ्या जिवी बरी आमी न्हय, खावचें जेवचें न्हिदचें हें जिवीत न्हय, बगर आमी एक शेवटाक पावोंक आसा. त्या खातीर आमकां एक वाट आसा, ती वाट जावन आसा जेजू. देखून पळया, पिलाता मुखार जेजू गेल्ल्या वेळार नेंगी
थंयसर पिलात म्हणटा म्हणजे सत म्हळ्यार कितें म्हूण विचारता पळया जुआंव सवांजेल अवसर 18 वळ 30 आनी 7 जॉन चॅप्टर 18 वर्स 37. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारले पिलातान. पळया पिलाताक नेंगी कोणेंगी सांगलां जुदेवाणी सांगलां तूं एक राय गी म्हूण विचारता. जेजून जाप दिली. जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हणलें. हांव राय म्हणून तुवेंच म्हणलें. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. सताक पळया जेजूचें काम कितें सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम. ह्या पासत हांव जल्मालो. ह्या पासत हांव जल्मालो. ह्या पासत हांव संवसाराक आयला. ह्या पासत हांव संवसाराक आयला. हांगासर सांगता जल्मालो म्हूण सांगता पूण हांव संवसाराक आयला म्हणून सांगता. पळया मनीस हांव जल्माला वय पूण तो संवसाराक आयला. सारकें सांगता संवसाराक हांव आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. पिलाताक जेजूचो ताळो आयकोंक ना गी. जेजू ताच्या मुखारच आसा न्ही लागींच आसा. ताका कितें तरी बरेंपण जोडूंक जातें ना गी जिवीत जोडूंक जातें ना गी. ताणें जोडूंक ना पळया ताणें जोडूंक ना. जेजू ताच्या मुखार आसा. हांवूच सत म्हणून सांगते आसा पूण जाल्यार पळया ताका जोडूंक जायना. आमी नेंगी जायते बड रितीर केल्यार नेंगी आमच्या मुखार जेजू आसल्यार आमकां तें जोडूंक जायना जाल्यार जाता गी कांयच जायना. देखून आमच्या मुखार जेजू आसल्यार ताचे उतार आसल्यार जायते फावटी नेंगी आमी जोडी जाय. पिलातान जोडूंक ना पळया ताका तें कळीतच जावंक ना. तो म्हणटा सत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार तो जेजूक वळखना जेजूक तो जाणा जावंक शकना. देखून पळया जेजून सांगलें हांवूच वाट म्हणून. देखून तो आयिल्लोच जावन आसा. जायते आसा जेजू आयिल्लो कित्या खातीर नेंगी तो बापाची वळख दिवंक आयला पातकांचे बक्षाने दिवंक आयला आनी सासणीक जिवीत दिवंक आयला. जायते आसा देवाची खुशी करून म्हळ्यार आमकां ल्हानांतल्या ल्हानांक सयत बचाव करूंक आयला. जायते आसा. देखून पळया ताची खुशी आमी स्विकार करया. धर्मशास्त्र नेंगी नियाळ कर तूं सुपोळ जातलें म्हूण सांगलां पूण जेजून सांगलां हांवें तें पूर्ण केलां म्हूण जेजून सांगलां. धर्मशास्त्र सगळें जेजून पूर्ण केलां. हर एक नियम ताणें पाळ्ळा. देखून आमी ताचेर विश्वास दवरया. तें जिवीत आमकां लाबोवन दी म्हणून आमी त्या वाटेन आमी चलया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.